दिसपट्टी त्रायकोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. मायाची 26 तारीख 2024. सांज आनीक सकाळ. उत्पत्ती आवेसवर 1 वोड 30 आनी 1. सांज आनी सकाळ जाली हो 6वो दीस. पळय, रोचना जेन्ना दर एक दिसाची रोचना ती ताचें वर्णन करता आसतना आमी पळयता सांज आनीक सकाळ अशें बरयल्लें आसा. आनीक ताचें एक कारण कितें काय जायत. पळय, उजवाड जावचे आदीं तेन्ना दीस आनीक तसलें कांय नासलेलें, सगळें काळोखूच आसलेलो. आमी उत्पत्ती आवेसवर 1 आनी 2 वाचता की व्हड काळोख पृथ्वीचेर आसलेलो. काळोखाचो शक्ती आनीक ताचोच तो सगळो काळोखान आसलेलो आनीक उजवाड नासलेलो. आनी त्या पासत सर्वेस्वान म्हणलें उजवाड जावं दी, आनी ताणें उजवाड घडोवन हाडलो आनी काळोखाक आनी कुशीन केलो. आनीक तेन्ना सावन आमचें तें सगळें कॅलेंडर, दीस आनीक हीं वरां हें सगळें आमचें सुरू जालें. आनीक जुदेवांचो कॅलेंडर जरी तर आमी तर पळयत जाल्यार तांचो दीस सांजचो 6 वरांचेर सकाळचो. आनीक त्या पासत ते दुसऱ्या दिसा सकाळ म्हणल्यार सकाळची 6 आनीक सांजचे दुसऱ्या दिसाची 6 म्हणल्यार तो एक दीस तेंचो. आनी मागीर तो त्या भाशेन ते दुसरो दीस सुरू जाता. म्हटल्यार सांजेचे 6 सावन दुसऱ्या दिसा सांजेचे 6 म्हणल्यार एक दीस काबार जाता. आनीक सर्वेस्परान हे सगळे म्हयने आनी काळ हे सगळे रचून हाडले. आनीक मनशान दिसान वावर करचो आनी रातचे ताणें विसो घेवचो. आनी ह्या भाशेन देवाच्या भुरग्यांनी चलोंक जाय, हें एकदम गरजेचें. आनी सर्वेस्परान आमकां ह्या संवसारांत ताचो उजवाड कसो आमकां दवरला आनी आमी परजोडीत जावची. इजायास पुस्तक आवेसवर 60 वोड 1 अशें म्हणटा, उठ, परजोडीत जा, उदेलो सुर्या आनीक तुजे वयर सर्वेस्पराची महिमा परजोळटा. आमी दर एक जाणा सर्वेस्पराची खेरीत मुकूट हाची रचना जावन आसा. आनीक रोमकारांची चीट आवेसवर 1 वोड 20 अशें म्हणटा, तर पळोवंक जायना ते ताचे गूण म्हणजे ताची सासणीक पदवी आनी देवपण संवसार रोचला ते मेरेन रोचलेल्या वस्तू वरवीं गिन्यानाच्या दोळ्यांक निवळ दिश्टी पडटात. देव आवडेता की आमी ताचो हो मोग, ताची पदवी, ताची मोहिमा आमी ती परगट करची. कित्याक आमी जावन आसात पळय ताजी मुखेल खेरीत रचना. आनी आमी ताका वळखोनूय जरी तर ताची मोहिमा आमी करिना, ताका दिनवासनी दिना आनीक आमचें चिंतना सारकीं जाल्यार ती काळोखान जालें जाल्यार आमचें काळीजूय तशेंच मागीर तें चिंतना प्रमाणें जातलें. त्या पासत आमी देवाक सदांच दिन वासूंक जाय आनीक ताकाच आमी मोहिमेन वाडोवंक जाय. त्या पासत सदांच आमच्या काळजान आमी दिन वासुया, ताका आमी आर्गां दिवया. स्तोत्र 8 आनी 6-9 अशें म्हणटा, तुजे हातांचे रचनाचेर ताका अधिकार दिलाय, आसा तितलेंय तुवें ताचे पांया तोळा दवरलाय. मेंढरां, गोरवां, रानांतलीं जनवरां पर्यंत तेणें उपतलीं वाऱ्यावेलीं सुकणीं आनी उदकान फिरतलीं दर्यांतलीं मासलीं सगळेंच ताचे अधीन केलाय. सर्वेस्परा आमच्या देवा, शेकांत शेक पृथ्वीचेर कितलें व्हडतें नांव तुजें. नियाळ कोर नेहेमाया आवेसवर 9 वोड 6. तूं सर्वेस्पर, एकलोच सर्वेस्पर. तुवेंनूच सर्ग रचलाय, सर्गांचो सर्ग आनी तातूंतलें आसलेलें सगळें, पृथ्वी आनी ताचेर आसा तें सगळें, दर्या आनी तातूंतलें सगळें. तांकां सगळ्यांक तूं जिवीत दिताय आनीक सर्गींचो दोलबार तुका नोमान करता. आमेन. सकाळचें वाचप
पयलो इतिहास हावेसवर 28 आनी 29 सांचे वाचप जुवांचे शुभ वर्तमान हावेसवर 9 वोड 24 ती 40 आनी 1 सोरस परस आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.